भारतीय जनता पार्टी आपलो स्थापना दिवस फाउंडेशन डे प्रोग्राम ह्यो मनयता आणि ह्यो मनयतना लोकांपर्यंत पावप अंत्योदय ह्यो शब्दाचो खरो अर्थ ह्या प्रोग्रामांतल्यान खंय तरी लोकांक आनी चड जाणून येतलो। ह्या प्रोग्रामान जायते अशे उपक्रम आहा। आमच्या 6 तारखेक कार्यक्रम आहा, 7 तारखेक हा 6 आणि 7 तारखेक फ्लॅग प्रत्येक बुथार आणि प्रत्येकान आपल्या घरार बीजेपीचो फ्लॅग लावपाचो अशी व्हडली संकल्पना आहा आणि जायते कार्यक्रम हे स्थापना दिसाच्या निमतान घडटले। आमकां सगळ्यांक खबर आहा भारतीय जनता पार्टी ही एकमेव पार्टी जी फक्त निवडणुकीच्या टायमार येना पूण वारंवार आमी लोकांच्या फुडें वयता, लोकांच्या दारान वयता आणि लोकांची सेवा करता। पंडित दीनदयाल उपाध्याय, श्यामाप्रसाद मुखर्जीन जे पांयंडळे आमकां घालून दिल्ले आसा ते आमी फुडें व्हरता। 6 एप्रिल 1980 जेन्ना भारतीय जनता पार्टीची स्थापना जाली मुंबय, अटल बिहारी वाजपेयी आमचे श्रद्धेय असले ते आयज तेका 45 वर्सां पूर्ण जाता। 6 एप्रिलाक आमी विस्तारकान कार्यक्रम गोंयभर देशभर दवरला। आमी वास्को मंडळ म्हणून 46 बूथ आसा, प्रत्येक बुथाचेर हो कार्यक्रम जातलो। प्रत्येक कार्यकर्तो आपल्या घराचेर भारतीय जनता पार्टीचो ध्वज लायतले। त्या वेळाचेर आमी अनेक कार्यक्रम आमी ठरयल्ले आसा। त्या मदी एक्टिव्ह मेंबरांचो एक मेळावो मडगांव जातलो साऊथ गोवाच्या आणि नॉर्थ गोवाचा 9 तारखेक पणजे जातलो। आमी हांगा बूथ कार्यकर्ते म्हणून जे आमचे जुने कार्यकर्ते आहात तेंची गाठभेट करप, तेंचे कडेन वचप, स्वच्छता अभियान करप असे अनेक कार्यक्रम आमी दवरला। हे कार्यक्रम करतले 6 एप्रिल ते 14 एप्रिल एका तुम्ही सगळ्यांनी सहकार्य करचे असे आमी मागता। 6 एप्रिल या दिसा आमचो 45th फाउंडेशन डे भारतीय जनता पार्टीचो मनोवपाक आमी सगळी आयज एकठांय जाल्ली आसात। 6 तारीख ते 14 तारीख पर्यंत आता जयंतबाईन जशें सांगलेले आसा ते डिटेलान प्रोग्राम्स आमचे जातले आणि त्याच्या खातीर आयज सगळे वास्को मंडळ हांगा एकठांय जाल्ले आसात। आमच्या वांगडा आसात आमचे वास्कोचे आमदार दाजी सालकर, तशेंच वास्कोचे मंडळ अध्यक्ष बाब सिद्धार्थ कासकर, आमचे रवींद्र भवनाचे चेअरपर्सन बाब जयंतबाई, दोन्ही जनरल सेक्रेटरी विश्वंभर फट्टे आणि आमचो गौरीश वळवयकर, तसेच आमचे आदले अध्यक्ष बाब दीपक नाईक, आमचे म्युनिसिपालिटीचे चेअरपर्सन बाब आमचे गिरीश बोरकर, तसेच आमचे युवाचे अध्यक्ष आमचो अमेय चोपडेकर, हे सगळे जर आसा स्टेजीचेर। पण त्या भायरय आमचे महत्वाचे आसात ते आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते जे आयज एकठांय जाल्ले आसात। 6 ते 14 तारीख पर्यंत आमकां पार्टींचे प्रोग्राम दिलेले आसात। 6 तारीख 45th आमचो फाउंडेशन डे। हे दिसा कितें कशे पयलींच्या आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या लिडरांनी सॅक्रिफायस करून आमची भारतीय जनता पार्टी 1980 सालान कशी अस्तित्वान आयली त्याचं एक आठवण म्हणून आमी हे मनयतात। तसेच त्या दिसा प्रत्येक कार्यकर्तो आपल्या घराचेर झेंडो फडकयतालोच, त्याच पद्दतीन प्रत्येक बुथाचेर, प्रत्येक मंडळाचेर हे कार्य जातले। त्याच दिसा आमचे पणजी सांचे 4 आमचे अटल स्मृती म्हणून एक प्रोग्राम जातलो, थंय आमचे सगळे कार्यकर्ते असताले। एकाच जोडून याचाच एक भाग म्हणून आम्ही 5 तारखेर सकाळी 8पासून महिला खातीर कॅम्प दवरले, मेगा कॅम्प दवरलेले असतात, सगळ्या खातीर असतात, पण खास करून महिला खातीर ब्रेस्ट कॅन्सर कॅम्प, तसेच ब्रेस्ट कॅन्सर डिटेक्ट करपाचो कॅम्प आसा, तसेच पेप्स म्हणून एक डिटेक्शन जेतून कॅन्सर जे 12 वर्सां पर्यंत कॅन्सर जाऊ शकता, कित्याक महिला जी असतात ती घरातल्या कामाक आणि आपल्या हितूनच असता आणि घरातले बाकीचे कोण सीक असतात जाल्यार तांकां व्हरतात हॉस्पिटलान डॉक्टराकडे, पण आपले निष्काळजी करता। सो त्या खातीर आमी हे जे टेस्ट दवरले स्पेशली दवरलेले आसा, जेणे करून जी महिला सपोज तिका फुडार इन फ्युचर कितें प्रॉब्लेम जर आसत जाल्यार विथ दॅट टेस्ट तिका कळटा, 12 वर्सां पयलींच तिका कळटा की तेका कितें सपोज कॅन्सर आसत, कितें जावपाचें आसत जाल्यार ते कळटा। सो ही एक इम्पॉर्टंट टेस्ट आसा। 14 तारीख बाबासाहेब आंबेडकरांची जयंती जातकूच ताजे सांगता जातली आनी अशें करून एक भरगच असो 15 दिसाचो कार्यक्रम आनी हो काय नवीन आमच्या खातीर न्ही, प्रत्येक टायम भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो खंयचे नाल्यार खंयच्या रुपान आमी घराघरांनी वतात, तांचे प्रॉब्लेम्स विचारतात, खंय त्रुटी आसा त्यो आमी सुदारपाक पळयतात आणि म्हणूनच तर प्रत्येक टायम लोकांचो विश्वास भारतीय जनता पार्टीचेर वाडत वता आणि आमी पळयता की 3ऱ्या फाटी पासून आमी भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आयलो आणि आता 4थ्या फाटी जेन्ना आनी 2 वर्सांनी इलेक्शन जातले तेन्नाय बी भारतीय जनता पार्टी 4थ्या फावटी पासून हाजेर येतली। हाजें एकूच हें आसा की भारतीय जनता पार्टीचो प्रत्येक कार्यकर्तो इलेक्शना पुरते न्ही जाल्यार प्रत्येक हें आसता, खंयचेय आमचो प्रोग्राम आमची पार्टी दिता त्या प्रोग्रामाच्या निमित्यान घराघरांनी वता, तांचे कडल्यान तांचे फिडबॅक घेता आनी फिडबॅक वचून आमकां दिवन आमी ताचेर हें करता। सो हो एक बरो उपक्रम आता आमकां सरकारान भारतीय जनता पार्टीन दिल्लो आसा आनी ताची अंमलबजावणी आमी 6 तारखेर स्थापना दिवस म्हणजे प्रत्येक कार्यकर्त्याच्या घरार झेंडो आमी लावन
आमी ती साजरी करता. आता त्या 5 तारखेर म्हणजे शेनवारा हो मेगा हेल्थ कॅम्प म्युन्सिपालिटी मुखार हो जातलो आनी हांव समेस्त वास्कोकारां कडेन मागता की असलो कॅम्प हाजे पयलीं केन्नाच जावना. आज सरकाराचें हांव अभिनंदन करता, आमच्या हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणेचें हांव अभिनंदन करता की पयले फावटी एक वेगळीच संकल्पना ते घेवन आज लोकांच्या दारादारांनी वतात. आमी पळयतात, आमी जेन्ना अंत्योदय तत्वाचेर भारतीय जनता पार्टी काम करता म्हणटात, लास्ट मनशा पर्यंत ते बेनिफीट कशें मेळप हे सतत आमी विचार करीत आसतात, चिंतत आसतात आनी ते मनशाक बेनिफीट कशें मेळप हे आमी पळयतात. आनी ताजे अंतर्गतूच म्हाका दिसता आज हो कॅम्प मुरगांव वास्को मुरगांव म्युन्सिपालिटी फुडें जाता आनी हातूंत म्हाका दिसता 18 डिपार्टमेंट्स म्हणजे जनरल ओपीडी गायनोकॉलॉजी ENT म्हणजे सगळे प्रकारचे टेस्टिंग जातले. कोणाक दुयेंसां कितें आसा ती पयली फर्स्ट स्क्रिनींग जशें म्हणटा आमी ते आमी करतले. आनी हाचें कारण इतलेंच हे करपा खातीर कारण इतलेंच खातीर कितें आमी पळयतात आमची बायलां जावं आमचे खुबशे युवक जावं आमी कितेंय आयलें जाल्यार आमी आंगार काडटात आनी आमी GMCन वचपाक पळयना नाल्यार हॉस्पिटलांनी वचपाक पळयना. खंय त्रास जाय नाल्यार फुडें कितें जाय म्हणून आमी ते डिले करतात आनी हे डिलेचोच म्हाका दिसता खूब रॉंग इफेक्ट आमच्या बॉडीचेर जाता आनी तातूंत भितर आमकां दुयेंसां अशे स्टेजीर पावतात की ती एक तर सेकंड स्टेजीर नाल्यार थर्ड स्टेजीर आसता नाल्यार क्युरेबल नासता. सो हो मेगा कॅम्प जो आमी करतात जाका ऑनरेबल मिनिस्टर विश्वजीत राणे हे स्वता हांगा आसतले, GMCचे डीन आनी बाकीचे सगळे तांचे दोतोर थंय आसतले आनी असो करून हो मेगा 18 हातूंत सगळ्या जी मेडिसीन सगळी आसा तातूंत भितर आमी टेस्टिंग करतकूच तांचें स्क्रिनींग करतकूच ताका कितें उपचार करपा जाय ते सगळे बरोवन दितले, तांकां गुळयो तातूंत दितल्यो, वखदां कितें आसा ती आमी मुहैया करतली आनी सपोज गरज पडली तांकां GMCन वचपाची जाल्यार तांकां थंय रेफरन्स मेळटलें. अशें करून हो मेगा कॅम्प हो आमी लास्ट मनशा पर्यंत जेन्ना म्हणटा पावपाक जाय म्हणून ह्या निमित्यान आमी ते लास्ट मनशा पर्यंत पावपाक सोदतात. आनी मेन म्हणटा ते जे लोक जी बायलां आमची आंगार कितें काडटात म्हाका दिसता दॅट इज अ व्हेरी बॅड ट्रेंड. एकूच पयलेच कितें आपल्याक कितें सिग्नल बॉडी सदांच सिग्नल दिता, कितें दुयेंस जाता तेन्ना बॉडी सिग्नल दिता, ती सिग्नल दोतोराक विचारप हें खूब गरजेचें आसता. आमचे लोक एकदां कितें करतात की कांय ना एसिडिटी नाल्यार आनी हात दुखता कित्याक बाम लायलें कितें लायलें गुळी घेतली आनी आमीच स्वता दोतोर जातात आनी ताजे वायट इफेक्ट आमकां मागीर कळटा की तेन्ना तुका हें जावन गेलें तूं तेन्ना येयल्लो जाल्यार बरें जावपाचें. सो हांव समेस्त वास्कोकारां कडेन मागता ह्या कॅम्पाचो फायदो घेवचो आनी म्युन्सिपालिटी फुडें जो कॅम्प लागतलो 5 तारखेर शेनवारा हे येता त्या सकाळीं 8ंकसून रजिस्ट्रेशन सुरू जातलें. आमी 10 रजिस्ट्रेशन कावंटर्स दवरले सो कोणाकूच गर्दी जावची न्ही, खंयच हें जावचें न्ही. 18 डिपार्टमेंटान 18 रुमांनी ते हें आसा. GMCतले बऱ्यांतले बरे दोतोर थंय येतले, आमची तपासणी करतले आनी म्हाका दिसता हें एक हो जो मेगा कॅम्प जाता हें म्हाका दिसता वास्कोकारां खातीर एक वरदानशें म्हणजे दुयेंस आपलें वळखपा खातीर. आनी आयच्या जगांत जेन्ना आमी सगळे इतल्या मोठ्या फास्ट पेस्ड नाल्यार स्ट्रेसफूल हातूंत जगतात आनी रावतात तेन्ना सगळ्यां कडेन विनंती की हो चान्स चुकोवचो न्ही. हो चान्स आमकां परत कॅम्प केन्ना जातलो हांव नकळो. सो ह्याच कॅम्पा भितर जेन्ना सगळे दोतोर बी हांगा आसतले सगळ्यांनी येवन